बळका जेजूताई मोगाळ भाऊनो आणि बहिणीनो, खंडी जावन आमी आमच्या जिवितांत थोडी उरोवणी केल्ल्या वेळार ती उरोवणी फुडल्या जिविताक जायचे म्हणून आशेवन बँकांत दूड दवरता. 7%, 8% आनी थोड्यांक 8.5% अशें वाड मेळटा. तांकां साहेब 7% कितलें पुरो? हांव 40% वाड दितां तुका. 30%, 40%, 50% वाड दिता म्हणून सांगतना एपटीन जालें. 40% वाड मेळटा म्हणटना नाका कोणाक दिया म्हणून पयशे दिवन पयल्या म्हयन्यांत 40% वाड मेळ्ळी, दुसऱ्या म्हयन्यांत मेळ्ळी म्हणटना कोलो संतोश आनी एकल्याडे सांगून तूंय घाल पयशे 40% वाड मेळटा म्हूण सांगून तिसऱ्या म्हयन्यांत वाडय ना, असली ना जाल्ली आनी तशें अनुभव केल्ली कितलीं जाणां नात? जायतीं आसात. असली फायनान्सां जायतीं चलोवन आसात आनी मनशाच्या मुक्तपणाचेर हो खेळ जावनूच आसा. जायत्यांनी वगडायल्यात, निराशे जाल्लीं आसात. आजकालचो खेळ न्हय हो, जायत्या वर्सां जावन आसा. आणकी जातलो. शॉर्ट टर्म गेन्स आनी लॉंग टर्म गेन्स. बेगीनच ग्रेस्त काय बेगीनच मेळाचे म्हणून आशेवन करचीं जायतीं कामां आसात, निराशेन संपलेलीं आसात. आनी थोडीं आसात जीं कामां आजीक न्हय, फाल्यांक न्हय, 10 वर्सां उपरांत या 20 वर्सां उपरांत या म्हज्या मरणा उपरांत ताचो फायदो मेळोवंक पुरो, जावंक पुरो. लायफ इन्शुरन्सांत खरी एका म्हयन्याक कंत भरचें. बरं लायफ इन्शुरन्स मेल्या उपरांत कुटुंबाक मेळोवंक पुरो, पूण मेळटात. थोडे फावट हे फंडय बुडोवंक पुरो, पूण आज सोमयान आमच्या मुखार दवरचो एक फंड आसा. बिलकूल बुडाना तो, बिलकूल बुडाना. सर्गराजार सासणीक जावन आमकां निराशे करिनातलो तसलो एक फंड उक्तो करूंक आयची दोनी वाचपां आमकां उलो दितात. तक्षण मेळना, त्या घडये तुका संतोश मेळना. आनी ह्या खातीर भाऊन आनी बहिणीनो, आयच्या आपोवणे आमी नियाळ करतना पयल्यान आमच्या जिवितांत शॉर्ट टर्म रिटर्न्स खंयच्यान मेळटात हे पयशांतल्यान इल्लेशें भायर येवया. नैतीक जिविताक, आमच्या जिविताक येवया, प्रवेश जावया. आतां हांव पयशा विशयान उलयता न्हय. शॉर्ट टर्म गेन्स खंय मेळटात? खरी एका पातकांत शॉर्ट टर्म गेन्स आसात. खरी एका पातकांत एका रितीचो संतोश आसा. तो संतोश जोडचे खातीर हांव जायतें सॅक्रिफायस करूंक तयार आसा. मुखार कितें जाता म्हूण चिंतना. दाखल्याक आमाल पियोवण्यात एका रितीचो उल्हास आसा आनी तो जोडच्या खातीर हांव म्हजी भलायकी वगडावंक तयार आसा. हांव म्हजी मान मर्याद वगडावंक तयार आसा. हांव म्हज्या कुटुंबाक वाटेर घालूंक तयार आसा. थंय मुसरी व्हरून म्हाका तें आमाल पियोवणें पावयता. खरी एक रितीचें. लैंगीक सडिळाई, मोबायलांत नाका जाल्लें पळोवचें तातूंत संतोश आसा. पूण खंय व्हरून पावयता म्हाका? म्हज्या खासरी जिवितांत अविश्वासी जावंक, म्हज्या बायलेक ह्या घोवाक अविश्वासी जावंक, म्हजें कुटुंब फुटता मुसरी तें व्हरून पावयता म्हूण हांव नेनांगी जाणा आसा. पूण हांव संतोश आसा देखून हांव थंय मुसरी वचून पावयता. फारीकपणान संतोश ना गे आसा. शिकयता बुदू, ताका बुद शिकयता हांव चेडो न्हय, हांव म्हज्या बापायक जल्मल्लो न्हय अशें परत बासवण न्हू निमाणें ताका शिकयतना हांव ही बुद शिकता. कोर्तींत केस घालून न्हय वर्स 10 वर्सां 20 वर्सां नासोन ताचें जिवीत नास करता, म्हजें जिवीत सत्यानास जावचें तशें जाल्ली गळयतना गे आसात. शॉर्ट टर्म गेन्स. भाऊनो आनी भयणीनो, लॉन्स घेवचे. भविश्या आमी क्रिस्तांव तितले तांतू नात, पूण लॉन्स दिवन म्हजें काम वेगळीं जायचें. हें पुरो कोणें जावचें परत्यान कोर्तीक हाका कचेरीक देखून वेगळीं जायचें. देखून लॉन्स दिवन आनी त्या लॉन्साची आशा चड जावन सोरपणां, सुकारीपण, लेझीनेस म्हणटा आमी. सांबाळ जायचे पूण काम करूंक नाका. बॉस पळयतना मात्र काम करचें. तो पळयना तर जाल्यार म्हाका जाय जाल्लें बरें चलचें.
ते पयशे खंय व्हरून पायता तुका. हे शॉर्ट टर्म गेन्स म्हणजे आईच्या विशांत ह्या घडयेच्या संतोषा विशांत मात्र जेन्ना मनीस चिंता तेन्ना निरासपण आनी सलवणी ताका बांदून दवरली बुती गॅरंटी ते खंडी जावन मेळटा. आयच्या पयल्या वचपान ते आमकां आयकूंक मेळचें. आज तुमच्या मुखार जिवीत आनी मरण दवरता, आशिर्वाद आनी शिराप दवरता. तुमी विंचून खाण घेया म्हणटा देव मोइजे मुखार इस्रायल परचेक. वीक हे वीक म्हणून सांगलें आमी कोणी खाण घेना, कोणी खाण घेना. पूण विकाक बरी रूच दिली जाल्यार बारी रुचीक भोव तुका शाणो करता, संतोष दिता, तें दिता हें दिता म्हळ्यार वीक आनी आमी जायते तयार आसा. आदावानी येवेक सैतानान दिल्लें फळ तेंच. तुमी मरचे नात, हें केल्ल्यानच तुमचे दोळे उक्ते जातले, तुमी देवा बरी जातल्यात. अरे कोणाक देवा बरी जावंक नाका केलें. भाऊ आनी भयणीनो, हे आमच्या हर एकल्याच्या जिवितान जाता. हे एकल्या दोगांच्या जिवितान न्हय, हे याजकाच्या जिवितांनी जाता. आनी हाचे विरोध आसा लॉंग टर्म गेन्स. म्हणजे हे आईच्या संतोषाक न्हय, हांव एक दिश्ट दवरता, एक दिश्ट दवरता सर्गीराजाची, आनी त्या खातीर ताच्या मोदें मेळच्या कुरीस हांव संतोशान बरोवशान स्विकार करता. आनी हे आयच्या वांजलान जेजू म्हणटा, जो कोण म्हजो फाटलाव करूंक आशेता आपलो कुरीस आपल्या खांदार घेवं म्हज्या फाटल्यान यो. कसले कुरीस, कसले कुरीस.